एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल. आज आमी करता कुळीत रोस. कुळिताक इंग्लिशीन हॉर्सग्राम अशें म्हणटा. तो आमच्या आरोग्याक एकदम बरो आसता. तातूंत भितर वेट लॉस जाता. किडनीक हॉर्सग्राम सामको बरो आसता. ताचें उदक सुद्दां करून पिल्यार जाता. सो लेट्स स्टार्ट. कुळीत रोस करपाक हांवें 1 कप कुळीत घेतल्या. तें आतां मातशें बरें धुवन ओवरनायट सोक करतलें. बाजारांत तुमकां कुळीत रेडिली अवेलेबल आसता. खंयच्याय सुपर मार्केटांत तें इजिली मेळटा. आतां हांव कुळीत धुयलां आनी ओवरनायट सोक करतलें. दुसऱ्या दिसा तें अशें फुलता. तातूंत भितर हांव 1 व्हडलो कांदो, बीग ओनियन बारीक कट करून घेतला. आतां कुकरान ते दोनी हांव ट्रान्सफर करून घेतले, कुळीत आनी कांदो. तातूंत भितर इल्लेशें उदक घालतलें. सगळें कुळीत बुडसर उदक घालपाचें. तातूंत भितर 1 टोमॅटो बारीक चॉप करून घेतला. 1 पटेटो, 1 बटाट चॉप करून घाला. मागीर इल्लेशें मीठ घाला. हरवी मिरसांग घाल्या. हांवें एकूच हरवी मिरसांग घाल्या. तुमच्या तिखसाणी प्रमाणे तुमी घालूं शकता. टर्मरीक पावडर घाला आनी धापून 3 to 4 विसल्स मारल्या. दुसरे कडेन 1 कप कोकोनट घेतला. तव्यार तेल घालून तेल मातशें गरम जातकीर ताचेर कोकोनट घाला. कोकोनट घालतकीर हांवें 1 व्हडलो कांदो मोठो चॉप करून घेतला, लांब उबो. तो आतां बरो फ्राय करून घेतले. पळोवं शकता हांगा म्हजो कांदो आनी कोकोनट फ्राय जाल्लो आसा. हांवें हांगा मातयेचें आयदन घेतलां. तातूंत भितर कुकरान म्हजें शिजिल्लें कुळीत, टमाट, बटाट हें सगळें घालून घेतलें. सगळें घालून घेतलां. आतां तातूंत भितर इल्लेशें मीठ घालता आनी तातूंत भितर 3 to 4 म्हणजे करी लिव्स घालता. बरो 7 ते 8 करी लिव्स घाल्या. मिक्सरान भितर जे तव्याचेर जे थंड जाल्लें हांवें कोकोनट आनी ओनियनाचें मिक्सचर घालता. तातूंत भितर 3 टीस्पून हांवें 3 चमचे ल्हान चमचे गरम मसाला घाला. 1 टीस्पून टर्मरीक पेस्ट घाल्या. 1 टीस्पून कोरिएंडर सीड्स घाल्या. तातूंत भितर इल्लेशें उदक घालता आनी तें मातशें बारीक वांटून घेता. पळोवं शकता हांवें हांगा म्हजें वांटप तयार जाल्लें आसा. तें वांटप हांवें कुळितान घालां. आतां तें बरें हालोवन घेता. तातूंत भितर तुमकां चवी प्रमाणे तुमी मीठ घालून घेवपाचें. आतां तें धांपता आनी बरें 5 मिनटां शिजयता. दुसरे कडेन हांव म्हाका डोसा काडून घेता. तुमकां जर डोसा काडपाचें ना जाल्यार तुमी पोळी सुद्दां वापरूं शकता किंवा चपाती सुद्दां करून घेवं शकता. पळोवंक शकता हांव हांगा डोसा काडटा. डोसा फ्लिप करता. बरो म्हजो कुरकुरीत असो डोसा जाला आसा हांगा. 5 मिनटां जालीं. म्हजें कुळीत हांगा बरें शिजिल्लें आसा. आतां हांव गॅस चालू करता फण्ण मारपाक. आयदन मातशें गरम जालें म्हणटकीर तातूंत भितर इल्लेशें तेल घालतलें. तेल मातशें गरम जालें म्हणटकीर तातूंत भितर इल्लीशी सांसवां घालतलें. आनी आतां तातूंत भितर लसूण घालतलें. लसूण ब्रावन जायसर तळसून घेतलें. तें फण्ण आतां हांव कुळिताक मारतलें. कुळीत बरें हालोवन घेतलें. आतां आमचें कुळीत टेस्ट खावपाक आतां रेडी आसा. तें आतां एका प्लेटीन हांव घालून घेता. बरें तें हालयता आनी एका प्लेटीन घालून घेता. सायडीक इल्लोसो सॅलड घालून घेता. तुमकां म्हजी रेसिपी कशी लागता? प्लीज लायक, सबस्क्रायब एंड कॉमेंट टू माय चॅनल. देव बरें करूं.